आम्ही हांव ट्रॅव्हल आताईत आनी हांव आसागांवच्यान हे सगळे आहात ते आस्कोचे। आयज आमी ह्या व्हिडिओ काडपाचें एकूच कारण म्हळ्यार तुमी हें पळोवंक शकता, हें PWDचें काम, उदकाचें पायपलायन हें केल्लें। पूण कितें केलां, हेंच्यांनी 1.5 म्हयनो जालो हें काम केल्लें आहा, पूण हें PWDन होच ओपन सोडला। कित्याक हो सारको रिस्क फॉर ऑन गोईंग व्हेकल्स, इतलो रिस्क सारको कोणी पडोंक शकता। आनी फाटींच आमचो कोण एकलो गांवचो भुरगो पडलेलो तितून आनी तेणें गाडी तेजी डॅमेज जाली आख्खी, तरी बरो तो नाक बा फोडूंक ना म्हणून तेणें। आतां हें हांव नको कित्याक लागून ओपन जाल्लें पळय तें। आनी MLAचें हरशीं हें काम सगळें कोणाचें MLAचें दिलायला लोकोचें हें काम, पूण हांव नको हें आस्कोकारांक लागून तेणें मुद्दाम धरलां कित्याक लागून जालें हें असलें हें फालतूरगिरी आमकां आस्कोकारांक सोंपा आमकां बरें दिसना हें। पूण आमी हेच कारणान आमी पंचायतीन गेल्ले थंयसर पंचायतीक विचारपाक पयलें तुमी हें कित्याक काम हें करूंक ना काय म्हणून PWDचें। पंचायतीक विचारलें, पंचायत म्हणून आमचे कडल्यान आमी सगळे फुडें हें केलां, PWDनी घातल्यात। PWDनी लेटराक तेंचे आमकां लेटरां बसून दिलां, पूण हांव नको हें कित्याक लागून केलां तें आमकां हें सारकें बरें दिसना। पूण आमी हेका पळय कितलो व्हडलो होणको आहा तो पळय, तशेंच आमी मायकल सांगतलो फुडलें कितें पळय रंग सगळे आतां आमचे तेंचे कडेन येवकार गोंयकार। म्हजें नांव मायकल किरोस आनी आमी सद्याक एट प्रेजेंट आसागांव आसा। हे भशेन आमच्या ड्रायव्हर बाबान तुमकां सांगलां मुद्दमूच हो विशय खूब दीस जाले हो विशय असोच पेंडींग आसा आनी कोणाचो हेजेर आवाज ना। पळोवंक शकता केदो व्हडलो होणको आनी PWDचें हें काम। आयज आमी मुद्दम पंचायतीन गेले, आमकां अशें दिसतालें प्रत्येक फावटी लोकांक दिसता की आमी जेन्ना आवाज काडटा खंय तरी आमचो आवाज चेपलो गेलो वयता। मुद्दम तेका आमी पंचायतीन गेल्ले, पंचायतीन सरपंचाक आमी विचारलें तुमी हेजेर लक्ष कित्याक घालिना आनी कित्याक लागून हें काम अशेंच पेंडींग दवरलां तुमी, कित्याक पंचायत हेजेर फॉलोअप करिना काय, पंचायत हातभार लायना काय, जाता इतले बेगीन हेजेर तोडगो काडपाक कितें तरी पंचायत कांयच एक्शन घेना काय म्हणून असो आमकां विचार आसलो। तेका लागून आमी सरपंचाक मेळपाक गेले, पंचायत बॉडीक मेळपाक गेले। तेन्ना आमी खंय तरी कोण चुकले की सरपंचान आमकां सगळें सांगलें आमी लेटरां केली आसा सगळ्या डिपार्टमेंटाक, प्रत्येक डिपार्टमेंटाक लेटर केला पळय हें तुमकां आमी दाखोवंक शकता। लेटर पंचायतीन केलां, AE JE जावं एक्झिक्युटीव इंजिनियर प्लस हेजेर स्टॅम्प MLAचो आसा, दिलायलो लोबोकूय केला, पळोवंक शकता तुमी। सो ही डेट 19/5/2025 आनी गेल्या म्हयन्याची। आनी आतां आमचो विचार आसा जर पंचायतीन नोटीसी सगळ्या डिपार्टमेंटाक धाडलेल्यो जाल्यार तो JE AE कितें करता काय, फक्त कदेल तापयता काय बसोन, कितें करता काय, भजे मिरची काडटा काय थंयसर डिपार्टमेंटान बसोन। दुसरो इन्सिडंट आमकां सरपंचान सांगलो, आमी तेका विचारलो जेन्ना आमचो गांवचो भुरगो पडलो त्या हितून इन्सिडंट जेन्ना जाल्लो तुमी कितें एक्शन घेतली, आमी सरपंचाक विचारलेलें। सरपंच म्हणलो आमी ताबडतोब दुसरे दिसा त्या स्पॉटार गेले, त्या भुरग्याकूय आफोवन हाडलो आनी JE कोण आसलो काय AE तेकाय आफोवन हाडलो आनी JEन काय AEन सरपंचाक एश्युरन्स दिलें, प्रॉमीस दिलें की ऑन प्रायोरिटी बेज हो इशू आमी तडक्याक लायता, ताबडतोब घेता म्हणून, फाल्यांच्यानूच घेता म्हणून अशें सरपंचाक एश्युरन्स दिल्लें PWDच्या AEन वा JEन। जाल्यार आजून मेरेन हो इशू धडे कित्याक लागना, कित्याक हो आजून मेरेन पेंडींग उरला। हे JE AE कोण आडोवन दवरता काय हो विचार आनी हो क्वेश्चन मार्क आमच्या तकलेन खटकता। कोण MLA हो काम आडोवन दवरला काय, MLA सांगता काय तांकां बाबा हो विशय तुमी घेयनाका म्हणून JE काय AE, हो व्हडलो विचार आनी हो एक प्रश्न आसा आमच्या आस्कोकारांक। कित्याक आमचे आस्कोचें काम
हेजे व्हडले मोणके हाडून दवरल्या आनी आमी आमच्या MLAकूय सांगूंक सोदता ऑन प्रायोरिटी बेस तुवें हे घेवपाक जाल्लें काम हे बारीक काम न्हू मोठें काम फाल्यां हांगा जर अपघात जावंक शकता कोण मरोन पडोंक शकता पडोन मरोंक शकता तेजो जबाबदार कोण आसतलो MLA तूं आसलेली JEE तुमी आसलेले रे कोण आसतलो रे ऑन प्रायोरिटी तुमी सरपंचाक जावं पंचायत बॉडीक एश्युरन्स दिले की आमी जाता तितले बेगीन घेतले म्हणून दुसरे दिसा आतां ते लेटर करून 20 दीस जाले मरे कितें करता तुमी MLAक जाल्यार कांय पडलेंच ना कांयच पडलें ना तिका ती फक्त खंयचो टुर्नामेंट आसा जावं आनी कितें आसा थंयसर ती आपले फुलांची बुके आनी हेंच घेवन हे ऑन प्रायोरिटी बेस तुमी घेवपाक जाय न्हू सो आमची रिक्वेस्ट आसा तो JEE आसा जावं कोण EE आसा तुमी PWD डिपार्टमेंट हे जाता तितले बेगीन तुमी काम हातीन घेवचें फक्त आमच्या गांवांत जावं ह्या दुसऱ्या शोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी नाल फोडून तुमी हे दवरचें न्हू कामां जाता तितले बेगीन काडून सोंपोवची ती हीच आमची विनंती आसा आनी आतां तुमकां उरलेले आमचे रणजीत बाब सांगतलो सो तुमकां सगळें ब्रीफ केल्लें मायकलान आनी ड्रायव्हरान आमच्या सांगचें म्हणल्यार चड सांगिना जेन्ना हे जे येदे व्हडले इन्सिडंट जाता फाल्यां एक ते आमच्या घातक आहा लोकांक हे इलेक्शनाकूच तुमी आतां हे आमचे MLA न्हू एक्चुअली हे MLAचें काम MLA फक्त इलेक्शनाकूच भोंवता फक्त तूं इलेक्शनाच्या टायमार दिसता आमकां काय स्वताच्या तयारीक लागलाय तूं येन्नाच धर हे लोकांक हांव फोनान घालून तूं स्वताची तयारी करताय तुका आमची रिक्वेस्ट आसा तुमकां शिटकावणी दिता की हे तूं जाता तितके बेगीन हे आतां काम हातीन घेवपाचें कित्याक जालें फाल्यां हे आमच्या लोकांक त्रासान घालतले तूं पडची ना तुजी गाडी भितर पडल्या तुजी गाडी काय फरक पडपाचो ना पण आमचे बारीक लोकल आहा पळय तेंचे 2 व्हिलरी शिवाय ते व्हडल्यो गाडी चडना बारीक 2 व्हिलर जर पडत जाल्यार फाल्यां त्रासान पडटा तेजी फॅमिली आनी तो त्रासान पडटलो तूं पडची ना तूं तांकां घरा पावोवची ना आनी दुसरें म्हटल्यार तुमी हे जे काम करपाक जाय आसलें जाल्यार तुमी हॉटमिक्स करच्या पयलीं कित्याक खळोंक नासले एक लेयर घालून तुमी हे काम करून जालें मागीर हॉटमिक्स करून जालें तुमी आमचे टॅक्स पेयर आमी टॅक्स पेयर आमचे लोक जे आहा पळय हे टॅक्स पेयर प्लस तुमी आमच्या टॅक्साच्या पयशांची वाट लायतात तुमकां परत टेंडर हाडूंक जाय हे पयशे खावच्या खातीर जावं कितें खावच्या खातीर आमी नको आमकां हे दिसून येता की हे तूं हे फाल्यां परत टेंडर पास करूंक जाय म्हणून तुमकां कितें तेजे बेनिफीट जावंक जातले म्हणून तुमी हे असले परत खणून नाशाडी करता आख्खो रोड फूल आस्काबादीम हो रोड तुमी फूल हॉटमिक्स केल्या दोन्ही लेयर घालून आनी परतून फूल रोड खणून डॅमेज केलेलो आसा म्हणजे परत आनी टेंडर हाडपाची तयारी आहा आनी आमच्या टॅक्स पेयरचे पयशे कवर करपाचे तुमकां सो लोकांनी हेजेर चिंतपाची गरज आहा तुमकां दिसता आसतलें की आमी हे अशें उलयता पळय हे सत्य आसा हितून तुमी क्वेश्चन मार्क दवरा हेजेर तुमी चिंता जे तुमी लोक पळयता ते आमकां कित्याक हे पयशे तुजे सुद्दां बोल्सांतले वयता आसतले तूं तुजे बायले भुरग्याचे कितें सॅक्रिफायसीस करून जर आमचे फॅमिलीक जे आमी 10 रुपया मोडटले पळय ते तुमी ते हांगा फोंडान घालतात हे पळय हे आमचे खातात बसून हे पयशे आमचे थंय खातात नाल्यार ते तुमी टॅक्स काडूं नाका लोकांचो ते तुमच्या गव्हर्मेंटा फंडासून करा सो हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन हेजेर कितें आहा ती एक्शन घेवपाची तशेंच आमच्या पंचायतीकूय म्हणपाचें पंचायतीन जर आमचें काम केलें आहा पूण पंचायतीनूय हेजेर परतून आनीक जाता जाल्यार परतून तेजेर प्रेशर करपाचो आनी आमच्या MLAन मेळोन हें कितें आहा तें सॉर्ट आवट करपाचो देव बरें करूं कितलो बांबू वयता पळय कितलो गोला तो पळय एक मनीस वयता सारको एक मनीस वयता एकूच हांगा कांय ना सेफ्टी प्रिकॉशन कांय ना पळय एक हें दवरला बेश्टो हय दाखय हो सेफ्टी गव्हर्मेंटाचे नाका जाका पयशे उडयता तो बेरालूय खंय हो बेरल सुद्दां आमचे कोणी लोकल सायडीतले घर आहा पळय तेंच्यांनी हाडून दवरला तेवूय कापसतात पळय बॅरल दवरला म्हणून पळय ह्या बॅरल दवरला म्हणून दिसता तो होणको बॅरल नासले जाल्यार हो सोमतो होणक्यान वयपाचो बेया लोकलांनी दवरपाचें म्हाका दिसता ते टेंडर सुद्दां घरातल्या लोकांक दिवपाचें हेंच्यांनी सगळे हे बारीक कामां आमी घेता आमचे कॉन्ट्रॅक्टर गव्हर्मेंट टोटल फेलियर आणि PWD मिनिस्टर मेन टोटल फेलियर एक्स सरपंच आनी एक्टींग विधीचो चेअरमॅन तेन्ना हांव PWD सांगता हे जे होणके मारून थेयला पळय पाणी सप्लाय वॉटर सप्लाय करपाक तेन्ना हे बेगीन तेंच्यांनी काम करचें आमचे भुरगे हांगा पडटात आनी भुरगे पडटात आनी मोडटात की जाता गाडी पडटा तेंच्यो पूण ते लोक उलयनात लोक उठतात आनी चलतात तेन्ना हांव आमचे थ्रू आमदाराक सांगता की हेजेर लक्ष घालचें हेजेर आनी बेगीन सगळी जी धांकणी आहा पळय धांकणी घालची ही म्हाजो तुमकां रिक्वेस्ट